प्राईम टाईम पळयताशे आमगेल सक्कड वीक्षकांक मेगेल प्रीतीपूर्वक नमस्कार. प्रति परब म्हणताना आम्ही विशेष कार्यक्रम करता आसताची ते चौथी विषय अशा पुरो तये विषय अशा पुरो अष्टमी असल प्रति परबेचे एक महत्व दिवचे एक काम आम्ही तुमकां केला. आयचे एक विशेष एपिसोडान तू आता कसं म्हळ्यार अपरक्रिया म्हणून आमी म्हणताची तुम्ही ऐकून अशा पुरो एकल्यान एक सोर्न जत्तरी म्हळ्यार तागेले एक जीव सोन जत्तरी देह त्याग जत्तरी तक कोरचे दिसाले क्रियाचरण तुम्ही ऐकल्याची तक एक दहन कोरची विधी अशा पुरो नामे अस्थि संचयन म्हणून म्हणताची 3 दिवसांत तागेले हड्ड करचे एक विषय अशा पुरो नामे 9 10 दिवस 11 दिवस 12 दिवस म्हणून बट मामा त्या पुराय तुमगेल्या पित्रांक गेल्या एक कोण गेले तांगेले कार्य करताची हें परत तुम्ही ऐकल्याची जाल्यार हाक्की एक अर्थ आसा. ಸ್ವಲ್ಪ जन बट माम सांगताची ना म्हणजे तुमके एक पूर्जनाक हे विषय एक कोळनस का म्हळ्यार खातीर जावन आयचे एक विशेष आमी कार्यक्रम अपरक्रियाचे एक महत्व एक संचित आसले एक कार्यक्रम करता आसाची हेंय तुमकां एक उपयोग पडता म्हणून आमगेले एक अनिसिका तशीच ह्या कार्यक्रमाक आमगेलोटू तुमकां हे विशय पुराय तिलसून दिवच्याक मुल्कीतुलान वेदमूर्ती रमानाथ भटमाम आसाची हांकां हे कार्यक्रमाक प्रितीन स्वागत करता. नमस्कार. तशीच भटमाम आतां देहत्याग जातरी म्हळ्यार एकलाले सरतरी सुरवे तुला नेवक म्हणजे घरान तू तांणी कसं कोरका सुरवे एकलो गेल्लो घरान तू तांणी कसं कोरका सुरवेक एक घरकड मरण जालें म्हणून जाल्यार मरणान तो मरण जाल्यार प्रथम जावन अशें तसलें कार्यक्रम कसो म्हळ्यार ते देहाक दहन करता तसलें कार्य म्हणटना त्या देहाक खंय दवरका एके म्हळ्यार ताका कसन पुरो वेवस्था कोरका हें एक येवं तसलें म्हळ्यार प्रत्येकल्यांक ಕೆಲವು ಜನ ಗೊತ್ತೋಸ್ತಾ ಕೆಲವು ಜನ कसं करचें म्हणून कळना वय न्ही गोतना तेल्यांक एक विषय म्हळ्यार प्रथम जावन कशें म्हळ्यार ताका नेलार म्हळ्यार दर्भ येदे शेणाचे शेण घर म्हळ्यार ते ताका न्हिदकाराचे कडेन शेण लावन घेवन थंय दर्भ घालून घेवन दक्षिणाक माती कोर घेवन दवरका म्हणाले एक शास्त्र सुरवेक आनी दोनीच कसं म्हळ्यार ಕೆಲವು कडेन एक नारळ बित्तून एक मत्यालागी एक पायालागी दवर घेऊन तांतू त्याला घालून दिव लावचे क्रम ಕೆಲವು कडेन आसा पुरा कडेन म्हणून सांगना ಕೆಲವು कडेन आसा. नाही आम्ही आता क्रमा विषय नाही आम्ही जनाक एक माहिती दिवचे वय नाही अशेच क्रम आसता साधारण जावन तांणी कसं कोरका ते क्रम आसा कळवा अशी या कोर घेवन हाताक पायाक दोनी उंगुष्टा बोट ಒಟ್ಟು करून बांधून घेवन ताका न्हिदकाराक कमळाल तसलें शास्त्र अशी प्रथम जावन करता तसलें कार्य बांदून म्हळ्यार ते भटमा म्हणे तर दोरी बांधतात तांणी तद्वश पुढे तांणी पुढे सुरेक लाडी जो वय हाताक दोनी उंगुष्टा म्हळ्यार पाया दोन उंगुष्ट हाता दोन उंगुष्ट बांधून घेवन दवरका म्हळ्यार ते सुरवे करता तसलें काम भटमा म्हणे येवचे पयस पुढेची वय दर्भ मेळ्ळ्यार दर्भ घालका म्हणून तूं आतां शेण पुण्य द्यायची लावन घेवन तो दी दक्षिणा दवर घालका म्हणून तसलें नियम वय आता भटमाम येताच आता नेक्स्ट कसं म्हणा भटमामान येऊन जाता रे त्या वेळार ती कसं कार्य सुरवे जाता संक्षिप्त सांगता म्हणजे संक्षिप्त कसं म्हळ्यार सुरवेक ताका तो क्रिया करता कोण आसा ताका स्नान आनी सुरवे दाखोवनूची आतां क्रिया करची बारी उणें जाल्यार सुरवे दाखोवन कशी म्हळ्यार वपन म्हळ्यार मात्याचे केस काडटा जाल्यार त्या कारण स्नान जावर घेवन ब्रह्मदंड भटमाम करताची ते कोरून घेवन स्नान गोमय मृतीक स्नान ताण कोरका ते कोरून जातरी मागीर ते देहाक भायर हाड घेवन तुळशी लागी ताका गोमय मृतिका स्नान कोर घेवन ताका नवे विंगड अवंगाल घाल घेवन ताका कोरका जाल्यार तसलें ते देहाक करता तसलें पूज म्हणून आसा ते कोरून घेवन दशदारांनी करता जाल्यार ताका स्नान करून येता नामनी करची दशदान करता जाल्यार हें कोर घेवन एक अग्नी प्रज्वलन करून ताका अग्नी क्रव्याद अग्नी म्हणून आसा ते क्रव्याद अग्नी आवाहन करून घेवन ते अग्नीन ताका दहन संस्कार कोरका म्हणून जाल्यार नियम हें दल मनशाक जालें नामनी करचें. आतां बैल मनशी एक अय्यपणा म्हणून म्हणताची सुमंगली जावन तिणें मरण जाल्ला रे तिका हळदी उदकान स्नान कोरका हळदी उदकान स्नान करून तिका म्हळ्यार तिका तिगेले लग्नाक तिणें
नेशील तसल कप्पड ते घालका म्हणून सांगता ना म्हणजे चांग कप्पड तीळ कुंकुमाचे हळदी लावर घेऊन ಮತ್ತೆ फूल माळण घेऊन तिका यथावत सुमंगल्य स्त्री कशी श्रृंगार कोरका हाता कंकणगी कानाक या पूरा घाल घेऊन विधिवत जावन सुमंगल्य प्रकार तिका कोरका जल तसल विधी कोरका ಶಾಸ್ತ್ರ ಸಂತ ವೈ ಹ್ಯಾ ಕೋಣ ಪೊರೆ ಅಧಿಕಾರ ಬಟ್ ಮಾ ಅದು ಸುಮಂಗಲಿಕ ಕೆಲವು ಜನ ಆತ ಸುನ್ನ ತಂಗ ಕೋಣ ಪೊರೆ ಅಧಿಕಾರ ಅಸ್ಸಿ ಅಮ್ಮ ತಂಕ ಹಳದಿ ಕುಂಕುಮ लावचे तशी या पूरा तिगेल सून म्हणून कोण जाता तीन कोरका म्हणून जाता सुन्न अनको सुन्नेन कोरका सून ना जाल्यार तत समान ते क्रिये कोण करतगी तांगेल बायलेन कोरका म्हणाले क्रम त्यावेळी ना म्हणजे तांगेल कुटुंबाची तांका लागगी कोण आसा त्या कुटुंबाच्यान कोरीत कोणीय कोरीत दुवेला परे तंक कसना कोणाला दू जावन आशिल्ला रे पळया दू जावन आशिल्ले न्ही कोरचनाची म्हणून काय ना जाल्यार आम्यानंत कशें म्हळ्यार सुरवे कुटुंबाच्यांक ताजे अधिकार कुटुंबाचे अधिकार त्या वेळार ते नांची म्हणून जाल्यार दुवान कोरच्यान काय आक्षेप ना आमी जस्ट एक तांकां माहिती दिवची मजदान आसताची तशी मागीर कसा म्हळ्यार अनेक कसा म्हळ्यार बट माम आतां वर्ल्डीक जायना अशी एका चेल्ली मरण जाल्या म्हणलें क्या होय तिगेले एक क्रिया करूं ना म्हूण अभिप्राय आसा केलो कडेन म्हळ्यार क्रिया करूं ना म्हूण ते कशी लॅक जाता शास्त्र सांगता कशें म्हळ्यार शास्त्र सांगता हे गरुड पुराणांत तूं सांगचें दशावते कोरका म्हणून एक कडेन आमकां उल्लेख आसा अग्रो एकोदिश्ट ते कोरून घेवन ताका नारायण बली कोरका म्हणून सांगता ब्रह्मचार्य जाल्यार ती शीची जाल्यार आम्यलांतू ब्रह्मचार्य म्हळ्यार चेल्लो मुंजल तसो चेल्ला जाल्यार ताका जाल्यार ती शी सांगता कसं म्हळ्यार एकोदिश्ट ते कोर घेवन ताका नारायण बली कोरका जाल्यार आम्यल संप्रदाय जीएसबी संप्रदाया प्रकार ताका कोरका जाल्यार पुरा म्हळ्यार 12 दिसाची कशी विधान ते पुरा करताची जाल्यार नारायण बली कोरका नारायण बली ते कोरोका म्हणून सांगता जाल्यार आम्यलांतू तेवें सांगता सहज मरण जाल्यार नारायण बली कोरका चेलिया जाल्यार सहज मरण जाल्यार नारायण बली कोरका म्हणून शास्त्र सांगता आम्यलांत कशी म्हळ्यार 9 दिसा दांची दासाचे म्हळ्यार कन्याक वार्डीक अविवाहित जावन आशिल्ली तसा स्त्री जाल्यार तिका आम्यलांतू एकोदिश्ट ते म्हळ्यार क्रियेकाम म्हणटाचे आमी त्या क्रियेकाम करनाची जाल्यार 12 दीस ते दसू तक्क जावक जाल्यार तसले नारायण बली कोरूका म्हणून शास्त्र त्या प्रत्येकल्यानी कन्या कोण प्रेता म्हळ्यार निधन जाला तक्क त्या कोरका म्हणून शास्त्र कोरका जाला स्टार्ट आनी ಕೆಲವು ಮೂಂಜಿ ಜಾಯ್ನತಿಲೆ ಕೆಲವು ಕಡೆನ್ ಜತ್ತ ತಂಕ ಗಸರ म्हणून तक्क जाल्यार नारायण बली कोरूका इत्याक म्हळ्यार श्राद्ध म्हणून आसोच म्हळ्यार त्या मात्र प्रत्येकल्याक नारायण बली श्राद्ध कोरका इत्याक म्हळ्यार ताका मोक्ष प्राप्ती जावचे खातीर नारायण बली कोणाकय कोरीत अनेक कसं म्हळ्यार हांव कसले एक अवघड जाव का म्हणून सांगचें न्ही जाल्यार एक माहितीಗೋಸ್ಕರ मात्र हांव तुमकां दिवचें माहितीಗೋಸ್ಕರ मात्र कसले जाव का म्हणून न्ही बट अनेक कसं म्हळ्यार जल्ली कूडले पक्कने तशें केलो जत्ता एक 10 दिवसांनी 15 दिवसांनी केलो चेडूआ जल्ली कूडले तांकां ते पुरचे म्हणून ते कशें दांतू येवची तसल पुढे म्हळ्यार दांतू येनात आशिल्लो तसले चेडू आसा म्हणजे ताका कसले विधी विधान ताका दहन ना ताका पोरका उरका म्हणून सांगता दांत येयले नंतर साधारण चौलाचे नंतर ताका यथाविधी दहन कोरका म्हणून सांगता आता एका दिवसाचे एक साधारण दहनाचे विशय आयले बट मग आता मागीर अस्थि संचय म्हळ्यार हड्ड काडचे स्मशाना वचून जे तर लासून जाता रे एक हड्ड काडचे विशय आसता ते आता म्हाका गोत आसला रे हांव विक्षकाल जावन विक्षकाल स्थानार बेश्यांगा कितल्या दिवस ते कशी करचे 3 दिसाक 3 दिसाक ते अस्थि संचयन करचे क्रम 3 दिसाक 3 दिवसाक एक नोट कोण घ्यायची 3 दिवस म्हळ्यार आता बट मग अशी सांगते सांगेल माहिती खातीर रात्री एक 12 12:30 घंटे गेलो तेन्ना त्या 3 दिवस फुडले दिवस लायक कशी म्हळ्यार मरणाचे लॅक दोर घेवन मरण केन्ना जाला त्या लॅक दोर न्हू 3 दीस हय आता रात्री 12:30 पर्यंत जाला रे पण 2.5 घंटे नंतर सर्वे साधारण रात्रीचे 3 भाग करून
तांतो दोन्ही भाग सुरवे दिसू तिन्ही भाग एरदूस म्हणून घेता होय साधारण एक 2.5 अड्डे असं पाऊण तिन्ही म्हणताना येतं नंतर तिन्ही नंतरचे भाग ताजी फूड जल्लारी आम्ही फुल दिसलाक दोर का दिसल्याक दोर का तिन्ही दीस कंच्यात की त्या दिसाक वलाय काय तशीच तशीच होय वलाय काय तशीच वलाय कशी म्हणारी 10 रात्री 10 दिवस लायक नाही त्या 10 रात्री का दशरात्र 11 दिवस शुद्ध म्हणून होय. तशी आता तिन्ही दिवस हड्डकारचे विषय होय त्या कशी वट मग आता हड्डकारचे म्हणा अशी सिंपल वैर वैरी तिन्ही अड्डकाडचे म्हणाल कसं म्हणाल अस्थिसंचयन म्हणा तज्जे त्या मुकावेल क्रीम कार्य आकती जाऊ का जल 9 अड्डा कुडके वय ಮತ್ತೆ ಅದಕ್ಕೊಂದು ಪಯ್ಯಾಲತಿ ನಾವು ಅಡ್ಡ ಕುಡ್ಕ ಕಾಣಿಗೆ ದೋರ್ನು ಒಲ್ಲಲ್ ಪೂರಾ ಸ್ವಚ್ಛಕೊಂತೆ ಬೋರ್ನಿಗೆನು ಒಳಚು ಉತ್ಕಾन सोडचे म्हणाला सोडच्या एक विधी क्रम आता कशी म्हणारी आता कशी करताच म्हणारी वैर तिन्ही मध्य तिन्ही तोग तिन्ही वय करतात नऊ कुटुंब म्हणारी म्हणारी एक सगळ्याचे ಮತ್ತೆ शरीराचे एक अंग म्हणून नव वय करताच 9 भाग ओके या तिन्ही दिवस हड्डकारचे विषय मागीर ही पुढे कशी म्हणारी नित्य श्राद्ध म्हणशिले बट मग तावळ सुरेखा सांगल्या नित्य श्राद्ध म्हण कशी म्हणारी आंबोश आमगेल काळान तू त्या मस्त जाय नी आम्ही आता शिशू एक एक दोन जल्ला ಒಳ್ಳೆ विषय वय तशी आणि कसं म्हणारी आत्ता 9वा दिवस तुला ना स्टार्ट करचे सूर्यदहन क्रिये जाता तिन्ही दिवसांत हड्ड करचे जाला रे 9वा दिवस तुला ना स्टार्ट जाता 9वा दिवस बट मग हड्ड घेऊन यजमान येता वय तदनंतर सुरवे कसं पुरे क्रिये चलतं ते पण 9वा दिवस ಅದಕ್ಕೂ सूर करची म्हणारी सुरवे दिवस ते तेंदಕ್ಕೂची सूर प्रारंभ म्हणलाय दहन कार्य त्या अस्थिकची म्हणजे त्या अड्डाकची दहन कार्य आधी करचे तो क्रम त्या हड्ड म्हणारी त्या शरीर म्हणून शरीर म्हणाल कल्पन करून घेऊन ताची नंतर सुरवेदकून 9वा दिवस पर्यंत ताक कुरका जल तसं म्हणजे दहन त्या अड्डाकची दहन आधी करून घेऊन ताची नंतर नित्य श्राद्ध विषम श्राद्ध नग्न प्रच्छाद श्राद्ध पाथेय श्राद्ध अशी घेऊन 9वा दिवस पर्यंत ते कुरका जल श्राद्ध तक असं ते करचे वय अनेक समजा बट माम आता मी आता त्या भाषेत सांगला रे केलो जण अर्थ जाना तंत मी एका आशीर्वाद रूपात आशीर्वाद की त्या दिवस कसं चलल्या म्हणून एक यजमाना सांगताची त्या पिंड प्रदान पर कसं नाही त्या एक सूक्ष्म सणाची एक माहिती पळया एक देह त्या मी शरीर जाता त्या पर सांगतात ना तशी तुम्ही एक देह देह मात्र देह ಅಂತ एक जीव म्हणून असतं ते जीव या देहा भितर असून असेल तर चालतो देहादकून सोडले कुडलाय त्या जीवाक आमक गरुड पुराण सांगता पंचरूप ताक येता म्हणून सांगता कळलं ताका पैत्रक रूप लिंग रूप अशी आवृक म्हणून त्या पंच आवृकार्दकून त्या जीव बाहेर येऊ का म्हणून आता ಕೆಲವು जनाल ताक एक प्रश्न असता आमक मात्र वरलं नाही की त्यांना म्हणताना ता कशी म्हणारी स्वधर्मे निधनम श्रेय आमगेल धर्म कसं नसं आव काही नको नाहीला आणि मेगेल संस्कार कसं नसं त्या संस्कारा निमित्तानं ताजी निमित्ती त्या जीवाक संस्कार दिल्यावर मात्र ताक मोक्ष पावता आम्ही विंगड जना जाय ना आमकी त्या कोरका म्हणाल प्रश्न कसं ते उद्भव जाय ना इथं आम्ही चलल तसं संस्कार कसं नसं त्या संस्कारा विधियुक्त जावरगेनो गर्भाधानादि विवाहपर्यंत ते षोडश संस्कार ज्याला जाऊची तसले आम्यल देहाक ब्राह्मणत्वाक तक तशी संस्कार कोरका ताजी कथेला स्वधर्मे निधनम श्रेय त्या सर्व स्वधर्म आचरण कोरका मला ते सांगताय त्या एक विषय दोन्हीच कसं नाही म्हणारी त्या आत्मा त्या प्रेत रूपार्ध कोण घेऊन तक्का दोन्हीच रूपार येऊ का जला रे ताकि ह्या पुरा आम्ही कोरका जला कोरका त्या येऊन घेऊन घरा लगी स्मशाना लगी येत काही त्या गरुड पुराण बारीचंद कोण सांगता घराला येऊन घेऊन त्या बैसून असतं काही तिथलं मात्र नाही क्रिया करताल देहार जला रे बैसून घेऊन त्या पुरा कर्म पळीत काही आणि त्या पुरा स्वीकार करत काही म्हणताना त्या पैत्रक त्या जीवाक पैत्रकत्व म्हणता म्हणाले त्या प्रेत म्हणता त्या प्रेत ಅದಕ್ಕೊಂದು बाहेर येऊ का जलारी एका दिवस दाखवून 9 दिवस ते करतो श्राद्ध ते कसं नाही म्हणारी आता मी या देह जाऊ का जलारी रसमात्र असेल तसं आम्ही शरीर रसमात्र म्हणा सांगच्याक रसमात्र रसान असेल तसं ते एक शरीर गर्भांतू कशी ते जत्ता 9 महिन्यापर्यंत कशी जत्ता तशीची त्या पैत्रकाचे जीवात्माक
प्रति एक दीस कशी देह अंतू भितरी अवसूल पोट्टा अंतू एक रसमात्र जावन असेल तसं ते वीर्याचे एक अंग ते कशी बृहत जावन एक मनुष्य रूप येते तेच प्रकार त्या पैत्रकाक प्रति दिसू तका ಶಿರೋದಿ ಅವಯವ ಮತ್ತೆ ತದನಂತರ ತಕ್ಕ ಸಂಗೀತ ಸಲ ದೇಹ ತದನಂತರ ಚರ್ಮ ತಕ ದೋಳೆ ಕಾನು ನಾಂಕ ರೋಮ ತಜ್ಜನಂತರ ಪೊಟ್ಟ ಬುಕ ತಾನಿ अशी प्रत्येक कशी देहांतू त्या चेरडू ಬೆಳವಣಿಗೆ तशींची त्या 9 दिवसपर्यंत त्या प्रेताक बेळवणीगे रूपार पिंड प्रदान करूची सर तशी करून घेऊन 9 दिवस ताका परिपूर्ण अंग म्हणून जाता तशी केलं म्हणून जाल्यार त्या देहाक त्या जीवाक म्हणा त्या पैत्रक जीवाक ताका एक परिपूर्ण देहाची कल्पना येयल्या म्हणाला शास्त्र 9 दिवस आम्ही हे करचे 9 दिवस ताका दहन उपास ते जीव उपास ते नाणेला म्हणके प्रकोर म्हणून हिंदी फिल्म अंत आम्ही परे तुम्ही मस्त पळोवन अशें बरोची ते कुळ्ळे बेतोन ते एक शरीराक सुत्तू काडचे ते पुरे 9 दिवसांतू हांगा आमचे गेल्यांतू साधारण करताचे खंडित कोरका कशी म्हणारी एका दिवस कोरका कशी म्हणारे प्रारंभ जावचे तैनकून प्रारंभ जावचे एका दिवस दाखून प्रारंभ जावचे आता कालाच्या निमित्तान आता 9 दिवस दाखून करचे म्हणाले व्हडलो विषय जाल्यार त्या जाल्यार आम्ही एक श्रद्धेन करतो असले कर्म केले म्हणून जाल्यार ते पावता जायना एक करचे तसले एक व्यवस्था 9 दिवस वय आणि धांचे दिवस म्हणताना बट मग आता 9 दिवस तुम्ही ताका अवयव पिंड प्रदान म्हणजे एक शरीर एक निर्माण केलं त्या एक परिकल्पना 9 दिवस धांचे दिवस कशी धांचे दिवस पुन्हा ताका त्रशा म्हणारे ताका तानी पोट्टा बुक जावत असेल तसले त्या वेळार म्हणारे 9 दिवसा परिपूर्ण ताका अंग येईल म्हणल्याक ताजे नंतर धांचे दिसाक त्या जीवात्माक तान्नीक पोट्टा बुक कसन जावका ताजे खातीर दिवत असेल पिंड प्रदान हे धांचे दिसाची व्यवस्था तदनंतर ताका ते धर्मवेदिका श्राद्ध म्हणून त्या प्रेताक सुगम जावन घेवन आमी भूलोकादकून यमलोक वच्चित जाल्यार त्या कालाक ताका योग्य रूपार पावची खातीर ताका कोरक जालें तसल्या श्राद्धाक धर्मवेदिका म्हणटाची त्या धर्मवेदीक कोर घेवन ताका सांगेल तसल्या तागेल क्रिया करतो मात न्ही तागेल कुटुंब बंधू बांधव कोण आसता येवन घेवन तागेल खातीर विष्णू सहस्रनाम फुडें आशिल्ल्या ताका विष्णू सहस्रनाम गी भगवत गीत गी चांग चांग मंत्र जप कोर घेवन ताजी पुण्यांश ते पिंड प्रदान केलें तसं पिंड प्रदानावेरी ताका तर्पण दिवन घेवन ब्राह्मणाक कशें न्ही किंचित दान इत्यादीक दिवन घेवन त्या दिलें तसं पिंड प्रदान प्रेतराजाले ते पिंड ते कायळ्या दवरून घेवन त्या कायळ्या काकबली म्हणटात ताका त्या कायळ्यान खावका म्हणून तसं परिपाट धांचे दिवस विशेष रुपारी त्या कायळ्यान खावका म्हणले का परिपाटू असं आणि कसं म्हणा त्या मलगडारक एक तृप्ती जाला म्हणून त्या एक भावना आमची गेल्या आणि धांचे दिवस म्हणताना बट मग अनेक विषय हांव काडू का धर्मोदक म्हणून म्हणतात तुम्ही सांगल्या धर्मोदक म्हणून हक्का कोणाक पुरो अधिकार खंडित कशें म्हळ्यार धर्मोदकाक कुटुंबेच्यांक मात्र म्हणून आमगेलां तसं कशी म्हळ्यार कोणें दिवेत की एकलो गुरू जाल्यार म्हळ्यार एकलो गुरूल स्थानार आसवय म्हणून जाल्यार म्हळ्यार ताण 4 अक्षर एक शिष्या दिला ताण जाल्यार तागेल खातीर ताका अधिकार आसल्यार अधिकार आसका तागेल बाप सुगी हांव सुकी सोर्नस्का वय ताका अधिकार आशिल्ल्यान तागेल खातीर जावन धर्म म्हळ्यार धर्मोदक ताका दिवेत प्राय सांज जावका की गेल्ला बशी धर्मोदकाक धर्मोदकाक प्राय सान जावका म्हणून काय ना धर्मोदक कोणें दिवेत कोणें दिवेत इथं म्हळ्यार धर्मोदक कसला दिवचे म्हळ्यार त्या आत्माक योग्य जावन आशिल्लो तसो अमृतत्व मेळचे खातीर आमी करता आसाल तागेल खातीर जावची तागेल खातीर करता आसाल किंचित एक सेवा धर्मोदक म्हळ्यार त्या आत्मान चांग रितीर सुगम रितीर पावका म्हणल्या खातीर करची तसं व्यवस्था ती धर्मोदक आज मस्त गौण जाला लुप्त जाला जाल्यार तांगेले प्रीत आसून तांणी येवका कोरका आनी तूं केलो जन म्हणटाची कुटुंबेच्यान मात्र खंडीत नाही कुटुंबेच्यान मात्र म्हणून नाही अधिकार कोण आसता आनी कोणेय दिवेत बंधू मित्र आनी कोणेय दिवेत केलो जन सांगता ना वयल काडटल्यान मात्र कोरका म्हणून जाल्यार ते हांव ते समजून घेतला ते समंजस म्हणून नाही म्हणून दिसता अनेक कसं म्हणा अशी एक स्पश्टीकरण बटो आता एक धर्मोदक येताच ಕೆಲವು ಜನ कसं म्हणल्यार कोण मरण जाला की त्या घरकडच्या नमक धर्मोदकाक आपोका आपयला मात्र वत्ता म्हणून ಕೆಲವು जनाल कशें म्हळ्यार तो मानतो की बाप की ताका वतना धर्मोदका येवका म्हणून तशें अभिप्राय एक्चुअली कशें ते खंडित कसं म्हळ्यार
त्या जीवात्माक म्हणजे त्या मनशाने तक्क असेल तसं संबंध शिवाय कोणाक आपण आपण आपल्याला मात्र चुका म्हणून तशी कसल ना तक्कन तक कसं संबंध असं तक्कन तक प्रीती कसं नसं आणि तक्का तगेल वैर प्रीतीदवर गेलो तक्क चांग जावन असेल तसं स्थान मेळका म्हणून गेलो कोण एक लेखून ಒತ್ತಿಗೆ ತಾನೆ ಮಾಗೆ ನಿಮ್ಮೂಚ್ कसं म्हणणार कितले घंटा जाता वय कितले घंटा का म्हणून एक निंगू येता आता वटारे कदनगी वचून पावला रे तै तंगेल जावन असला रे म्हणाल का तरी कितले घंटा कसं म्हणून शंका शिवाय आणि कोणाके कोणे ता प्रीतीपात्रान वचून ताक दिवेत म्हणून सांगता वय एक असं म्हणणार आमगेला एक ईगो म्हणून एक इंग्लिशान एक शब्दस त्या सोणो त्या गेलाल मनशाल प्रीतस म्हणजलारी त्या गेलाल घरकडच्यान अपोनो तुम्ही वचू का म्हणना तुमकां त्या धर्मोदक दिवू का म्हण मन अस म्हणजलारी तुम्ही सीधा वच्चे येता आनी कशें म्हणारी तुम्ही त्या गेलाल घरकडे त्या पुत्ताला की कोणाला की निमगोन कितले घंट्याक हांव येवं का म्हण निमगू येता तुम्ही जावन तांदूळ होण्या पडना न वाटो ಖಂಡಿತ हे धांचे दिवस जाले 11 दिवस मासिक श्राद्ध म्हणून म्हणतात 11 दिवस आज एक महत्व कसं हा म्हणारे 11 दिवसाक एकोदिष्ट म्हणून एकोदिष्ट म्हणतात प्रेताक पंचभौतिक जावन असेल तसं आमगेलं शरीर आहे म्हणताना पंचभौतिक जावन असेल तसं शरीराक जल अग्नी भूतत्वारी कशी आम्ही आराधन केला की तशी जी अग्नितत्वारी त्या आत्माक मिळत तसला ताका अग्नायकोदिष्ट श्राद्ध म्हणतात अग्निरूपार ते प्रेता पळोवन गेलो अग्निमुखांतर त्या प्रेताक आहुती दिवचे पंचभूतारी त्या आत्माक आराधन करत असला 11 दिसाक अग्नायकोदिष्ट म्हणता म्हणतात त्या अग्निरूपार त्या प्रेताक आवाहन करून गेलो अग्नींतूच त्या प्रेताक कडाखंडीत कसं म्हणारी अग्नींतूच त्या प्रेता पळो का म्हणून सांगता या गरुड पुराणात सांगता आणि त्या अग्नींतू त्या प्रेताक आहुत दिवचे ते एकोदिष्ट वय उदीरता मौरोत्परा म्हणाल त्या मंत्रान तशी त्या आहुत देऊन त्या अग्निमुखांतर त्या प्रेता तृप्ती करचे म्हणाल तसा विषय तशीची घरा भितर घरातून करत असला एकोदिष्ट भायर करचे घरा भायर तदनंतर षोडश मासिक श्राद्ध म्हणारी पळय विषय कसं सांगता म्हणारे 28 तथैवाष्टौ 40 तथैवाष्टौ श्राद्धं प्रेतत्व नाशनम यस्तु जातं विधानेन स भवेत् पितृपंक्तिभुक् यावन्न दीयते श्राद्धं षोडशत्रय संयुतं स्वदत्तं परदत्तं वापि तावन्नैवोपलभ्यते या स्पष्ट जाऊन सांगता या म्हणारे सांगा जरा मस्त वेळ जाऊ का 48 श्राद्ध एक आत्मान मता गेला एक देह सोडून घेऊन गेला तसं त्या जीवात्माक तक संपूर्ण जावन असेल तसं पितृस्थान मेळ का जला रे 48 श्राद्ध कोरकके षोडशत्रय संयुतं 16 16 16 48 16 श्राद्ध 9 दिवस ते 16 श्राद्ध तशी एकोदिष्ट करता षोडश मासिकात 16 श्राद्ध ताजी नंतर षोडश मासिक महिने करून 1 वर्षपर्यंत करत असेल श्राद्ध 16 श्राद्ध वर्षांतिकाक ते समजत 48 चत्वारिंशत् तथैव 8 48 श्राद्ध जाऊ का एक प्रेताक तक पूर्ण जावन असेल तसं पितृ 11 दिवसात आम्ही मासिक श्राद्ध त्या उद्देशार करचे हा ते 16 श्राद्ध तक कोरका त्या श्राद्ध केला 32 श्राद्ध झाला 9 दिवसात केला तसं 16 श्राद्ध आणि 12 दिवसाक सपिंडीकरण श्राद्ध म्हणून मी तुम्ही ऐकून अशा इन्व्हिटेशन बरोबर बरयताच 12 दिवसाचे कसं महत्व पडतं त्या प्रेताक एक संपूर्ण देहरूपार देऊन घेऊन तक जाव का तसं पितृत्व पावत तसं त्या तिन्ही एक पिंड प्रधान प्रेत म्हणून कोण तगेला आनो अज्जो पणजो तंगेल ಒಟ್ಟು त्या तीन एक पिंड तीन भाग करून घेऊन आद्य मध्य अंत्य म्हणाले तीन भाग कल्पन करून घेऊन समसमित दिवसे प्रसन्नग्ने म्हणाल तसला एक मंत्र संबंध दिवत तसला एक संबंध दिवत तसला काही नको नाही लागी थई पेटवत तसला आता आनो अज्जो पिज्जो तंगेल ಒಟ್ಟು ಪೊಂಜ ಪೆಟೈತನ ಮೆಳೆತನ ಪೊಂಜ आणि मुखारेना म्हणून तशी एक उत्तर म्हणारी आनो अज्जो पिज्जो यो नंतर हाण ते तांदू तिन्ही मेळ मागिरी थई तो पिज्जो पणजाल वय म्हणारी हक्क आणि 3 वरले आनो अज्जो पिज्जो पणजाल झालं तेवढा सुरू येत तसं आनो अगेलो कोण क्रिया करतो आनो अज्जो पिज्जो नाही अज्जो पिज्जो पणजो बाप्पू सुप्रेत रूप ताण हंतु मेळताना
वैर आशिल तसं तो मुखार वता त्यानंतर यो येता त्यानंतर हक्क त्या मलगड्याला वट मेळोचे प्रेतत्वाचे एक विंगड असता त्या मलगड्याला वट मेळयताचे वय आता मलगड्याला वट मेळ जाले वय तदनंतर ताका पितृत्व प्राप्त जालो स्थान मेळ्ळें वय तदनंतर तदोलते तुम्ही त्या क्रियाचरणेन तू प्रेत प्रेत म्हणून शब्द उच्चारण करता असताची तेगेलें नाव उच्चारण करून वय आणि मुखारसून ते पितृ शब्द येता म्हणून भटमाम सांगता वय प्रेत शब्द इतः परम प्रेत शब्दो नास्ति पितृ शब्द उच्चारयेत पुन्हा ताजे नंतर ताका पितृ म्हणून घेताचे ते सपिंडीकरण म्हणून सपिंडीकरण श्राद्ध म्हणून ते ओके हे खाली एक छुटुको विषय म्हळ्यार शंका म्हणजे एक एक दिसाचे एक एक एपिसोड कोरयता एक साना एक माहिती तुमकां आणि 12 दिवसाचे एक दाना महत्व भटमाम मस्त सगळं दान दिताची ताचे महत्व कसं नाही म्हणून पळया कसं पुरे सांगू गेलं ते दिग्गज जाता एक महत्व कसं अत्यंत सुलभ की मनुष्याक तागेल पाप कर्म धुवच्याक अत्यंत सुलभ विधान कसं म्हणा दान की दानात इतलं व्हड सुलभ विंगड खंयचें ना कसं लेಕ್ಕ म्हणारी आम्ही कसं की कष्ट काढून संपादन केलं तसं द्रव्य आम्ही इच्छेन अनेकल्याक न मम म्हणून दिवत तसं त्या दान तांतू कसं म्हणारी आम्ही केलं तसं आम्ही घडलं तसं आम्ही कष्ट काढलं तसं प्रत्येक तांत हवीरभागतात असता त्या कारण अनेकल्याक हात उकोळ दिल म्हणजे ते दानदेवत म्हणून असची तांनी तृप्त जावरी घेऊन आम्यल कसं नाही एके आम्यल जायतं एके त्या मरणजीवी कोण असं ताकेला कसं नाही एक दोष असं म्हणजे ते परिहार जाता दानान त्यागेनैव अमृतत्वमाशु न प्रजया न धनेन आमकां शास्त्र सांगता उपनिषद सांगता न कर्मणा न प्रजया धनेन त्यागेनैगेन अमृतत्वमाशु धनान नाही काही कर्मान नाही काही मागीर त्यागे नाही केना या दानाचे एक महत्व अनेक दानाचे महत्व अत्यंत श्रेष्ठ वय आणि तदनंतर एक 12 दिवसा कार्यक्रम हे झाले आणि वैकुंठ समाराधने म्हणून एक शब्द येता मस्त जण कन्फ्युजन असं वैकुंठ समाराधने म्हणल्यार 13 दिवस मंच खंडित जावन ಕೆಲವು ಜನ 12-13 मी ओटू करताची म्हणून तोंडान सांगताची कसं म्हण ಗೊತ್ತಸ स्पष्ट जावन कसं म्हणाले 13 दिवसाक कोरका 13 दिवस वैकुंठ म्हणारी अंगदकोನು भूलोकादकोನು स्वर्गलोक गमन काल होतो त्यादना थंय विशेष ಏನು तक्क सांगेल तसं श्रवणाराधना श्रवणा म्हणारी 13 जन मानस ब्रह्म मानस पुत्र म्हणताची तशी वय जाल्यारी थंय कसं सांगता म्हणारी पंच ज्ञानेंद्रिय पंच कर्मेंद्रिय मन बुद्धी आणि ताक पुरा चलयत असल परमात्मा अशी 13 ब्राह्मण श्रवण ब्राह्मण पंच ज्ञानेंद्रिय मनुष्याक पंच ज्ञानेंद्रिय पंच कर्मेंद्रिय ना म्हणून जाल्यारी मनुष्यान कसं करू जायना मनुष्याक दोळे कानु नाक ह्या पूरा कशी आणि ताक दिवत तसं क्रियाशक्ती दिवत तसं कर्म इंद्रिय ज्ञान इंद्रिय हे 5-5-10 मन बुद्धी आणि ताक पुरा स्वरूप जावन आशिल्लो तसं परमात्मा अशी 13 ताणे त्या मनुष्यान जिवितावधींतू पंचज्ञानेंद्रिय पंचकर्मेंद्रियार केलं तसं कसं पाप असतारी त्या निर्मुक्त जावका म्हणत तसं एक चांग आशय दवरून त्या चांग संकल्प दवरून करची तसं श्रवणाराधना त्या वैकुंठ समाराधना 13 दिसाक कोरका म्हणून सांगता मागीर आता काल विपर्यासू करताची तक्क विंगड आम्ही कसं नाही सांगच्या ना जाल्यार 13 दीस 13 कोरका ते कसल खातीर करची म्हणून हे तशी इतली वेळ तवळे हांव सांगल्या भटमामाने सांगला कसं म्हणा एक सब्जेक्टच एक एपिसोड कोरयत ह्या एपिसोडान कसं म्हणारी एक संक्षिप्त जेवण आमकां कसले गोत्ना म्हणाल जावच्या नाका स्वल्पपणी गोत्तस म्हणाल एक विचारारी मुखार सुनो आनीक माहिती विंगडा एपिसोडान आमी अपास दिताची जाल्यार ह्या एक एपिसोडान तूं इतलेच म्हळ्यार दहन म्हळ्यार सुरवेक जीव वताना कसं कोरका घराच्या ना भटमाम तें कसं करता हड्ड कितल्या दिवस काडचे तशीच 9 दिवसाला क्रिया चार्ज जाता 9 दिवस कसं जाता 10 दिवस कसं जाता 11 दिवस कसं जाता 12 दिवस कसं जाता आणि 13 दिवस कसं क्रम भटमामाना चुटुको रूपार सांगितलं अनेक मुखार सुनो मासिक जो वर्सांतीक जो मस्त पुराय विचार आसा हे अपास आमी म्हळ्यार ಕೆಲವು जनाक पिंड प्रदान हंग पिंड प्रदान केला थंय पावत कशी असं पर मस्त जन आणि तू कसं म्हळ्यार ह्याची जाल्यार ताका एक कालावकाश मस्त जावका वय तशी हें कसं म्हणारी इतल्या एका छोटुको रुपारी हें तुमकां कळ्ळां म्हण लेखताची आनी तुमगेले कसले क्वेश्चन्स असल्यार कमेंट्सान घालायची
त्या घेवन आमी मुखारसून वपास तुमगे डाउट्स क्लियर करचे अनेक एपिसोड करूक प्रयत्न करताची. तशी ह्या कार्यक्रम इतले वेळ पळयला हांकां तुम सगळ्यांक धन्यवाद. तशी बटमाम तुमकांय धन्यवाद दिताची. हे कार्यक्रम मुक्ताय करता आसा. लोका समजता सुखिनो भवंतु. सगळ्यांक देव बरें करो. नमस्कार.